बेतुलांत चालू आशिल्ल्या एनर्जी विकाक लागून येरादारीची बरीच समस्या मुखार आयल्या। चिंचिणी, कुंकळ्ळी, पाजरकोणी आनी बाळी गांवांतल्या थळाव्या लोकांचे बरेच हाल जाल्यात। सुवेवस्थेचो उणाव आशिल्ल्यान लोक बरेच फुर्योज जाल्यात। बेतूल ओएनजीसीत चलपी एनर्जी विकाक लागून NH-17 वयली येरादारी आडायल्या। हाका लागून वाठारांत येरादारींत व्हड कोयंडी जाल्या। लोकांक कामाक आनी भुरग्यांक स्कुलांक वचपाक बरोच कळाव जाता। योग्य वेवस्था जावंक नाशिल्ल्यान हो परिणाम जाल्ल्याचें स्पश्ट जालां। हे संबंदीत लोकांच्यो तकल्यो बऱ्योच तापल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते धर्मापूर आसात आनीक चिंचोणे जंक्शन जे आसा धर्मापूर साकून चिंचोणे येयल्या। आज तुमी पळयतात इतल्यो ट्रॅफिक जॅम आनी आमी सदां सांगला की आमचे कडेन प्लॅन ना आनी आमचो प्लॅनिंग नासले कारणान आज ही ट्रॅफिक जॅम जाल्ले कडेन आसा। ही सकाळी 7 जी स्टार्ट जाल्ली ती अजुनूय ट्रॅफिक जॅम आसा। हांगा बारीक मनशाचे हाल जाल्ले कडेन आसात। हे जे डेलिगेट्स येयल्यात हांकां AC रूम आसा, AC गाडी आसात, हांकां भितर रावपाक काय न्हू। जे लोक आमगे बसीन वयतात या AC नासलेल्या गाडयेन वयतात हांकां कितें फेस करपाक पडला ते लोक जाणात। हांगा आमचे कडेन प्लॅनिंग आसपाक जाय आसता। हो रोड जो आसा हो केदो रोड आसा तो पळयात आनी हेजेर कितली गाडी सुट्टा त्यो पळयात। एक बरोबर जर तुमचेर 5,000 गाडी जर एक बरोबर वचपाक लागल्यार हे जातलेच। हांगा तुम्ही वाट दवरला, बरी VIP आसा तांकां वचपाक एक वाट दवरला आनी बारक्या लोकांक कितें करपाचें? VIP म्हणटा मनीसच ते कोण आनी कोण? ह्या मनशा वेगळो आनी त्या मनशा वेगळो कायदो हो न्याय खंयचो? आमी कोर्टा कडेन मागतात तुम्ही सो कॉग्निजेशन हे घेवची म्हणून। कित्याक हांगा न्याय जो आसा हो न्याय वेगवेगळो मेळटा। तुमकां जर सोडपाक जाय सगळ्यांक एकूच रोड दवरपाक जाय आसलो। तुम्ही थोड्या हे सायडीच्यान थोड्या ते सायडीच्यान एक कसली कल्चर VIPचे। हांगा VIP खातीर लोकांक हांगा त्रास केले कडेन आसात, बारीक लोक त्रासां पडले कडेन आसा। बारक्या लोकांनी कोण चिंतता? हांगा बारक्या लोकांनी चिंतोवंक जाय आसता। हांगा आपल्याल्यो गाडी सोदून व्हरपाक सगळे लोक तयार आसा पळय हांगच्यान वयतात, पूण जे लोक बारीक आसा हांकां कोण व्हरतलो? आज लोक बसी उबे रावल्या तांकां बसी मेळनात। हांगा बेगीच्या बेगीन हेजेर उपाय काडचो म्हणून मागतात। हांगा एक्सिडेंट जावन एक मेले कडेन आसा तेगे तो बाबड्या बाजारां येतालो तेका बाबड्या गाडी मारून इतली स्पिडीन ह्यो गाडी वयतात आनी ह्यो स्पिडीन गाडी वयतरे अशें जाता। हांगा हांकां कंट्रोल ना आनी हांकां काय कळना, आपल्या जाय तशें वयता आनी सगळे ट्रॅफिक जाम करून उडयतात। एक सुद्दां सारकी गाडी चलयना। हेंचेर कंट्रोल हांकां कित्याक तेंच्या तालाव दिवपाक जायना? हांकां चलन कित्याक दिवपाक जायना? ट्रॅफिक सेलाच्यान एक लायन करपा वाट्याच्या 4 लायन करून वयतात। हेंचेर लक्ष कोण दितलो? जो कायदो आसा हो सगळ्या दवरचो, सगळ्या न्याय एक बरोबर आनी एक सारको दिवचो म्हणून मागतात। तर कितें प्लॅनिंग ना हेंचो? आज केसो ट्रॅफिक शिल्ले सो हाय आमी हिंगा पावन बांदायचंय अजूनही जायना ना, अजून जायना। फ्रॉम शिल्ले स्टार्ट जालें अजून कितू आतां ह्यावटेन खंय पावल्या लायन्यो? धर्मापूर धर्मापूर पावले दिसता तूं बेगीन पावतो म्हणून आता? ना ना इतू बेगीन पावपाना मातशें जायना। हाफ एन आवर मोर दॅन हाफ एन आवर लागता म्हाका आसलो पावपाक। कितें जालें? कितें ट्रॅफिक कशें चलता? बेतला वचपाक सगळे ONGC वचपाक हय सगळे ट्रॅफिक जॅम करून दवरला। अरे आतां तुमकां गाडी काडूंक मेळटा? चोयता यांचे पुलीस अडयताय न्हू, वचपाक मेळना। ना ओके आता अरेंजमेंट सारको आसपाक जाय आसलें न्हू? पुलीस आहे म्हणून ट्रॅफिक कंट्रोल कोनाय। अरेंजमेंट सारको ना। सारको ना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।